फोंड्या फाटल्या कांय वर्सां सावन पार्किंगाची समस्या सतायता. पार्किंगाची वेवस्था नाशिल्ल्यान लोक हांगा थंय कशा कश्यो मेळटा थंय रस्त्या कुशीक गाडयो पार्क करता तें दिश्टी पडटा. आनी हे सगळ्याक लागून येरादारी समस्या निर्माण जाता. आनी त्या खातीर सरकारान आदलो आरटीओ कार्यालय ते सावित्री हॉल मेरेन फ्लायओव्हरा पोंदा पार्किंगाची वेवस्था करची जाल्यार लोकांची समस्या सुट्टली म्हूण समाज वावुरपी संदीप शेटपारकार हांणी मागणी केल्या. गरज म्हणल्यार पी पार्किंग सुद्दां केली जाल्यार सरकाराचे तिजोरेंत थोडो पयसो येतलो आनी पार्किंगाची समस्या सुट्टली अशें ते मुखार उलयलें. आज तुमी पळयता आसतले की फोंड्या वचत थंय पार्किंगचो मोठो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. पार्किंगूच नाशिल्ल्या कारणान लोकांक खंय तरी सायड ऑफ द रोड जावं खंय तरी अंडर पासापोना बीन अशें दवरचें पडटा. ताका लागून म्हाजी एक अशी मागणी आशिल्ली नॅशनल हायवे कडेन की ओल्ड आरटीओ जे आमचे ऑफिसर्स आसा थंयच्यान ते सावित्री हॉला कडेन पर्यंत फ्लायओव्हर आसा पळय न्ही तो जस्ट वॅकेट आसा. ताका थंय कांयच यूज ना. ताका लागून थंय जर बरें तेंच्यांनी माती बिती घालून बरें पार्किंग जर करीत न्ही जाल्यार जे लोक वेळना जो खंय पणजे कामाक वयता आनी जे रोडा सायडीक गाडी दवरून पणजे कामाक वयता आनी दीसभर गाडी तेंगेले रस्त्या सायडीक आसता त्यो जर तेंकां थंय प्रोविजन जर करून दिलें अंडरपासा पोंदा फ्लायओव्हरा पोंदा जाल्यार कायमचो फोंडेचो पार्किंग जो प्रश्न आसा कितें तो सुट्टलो. ताका लागून म्हाजी रिक्वेस्ट आसा नॅशनल हायवे कडेन की ह्या गोश्टीचेर तेंच्यांनी विचार करचो जाका लागून आज अंडर पासापणा गाडयो दवरून लोक चल्ले आनी सावित्री हॉला कडेन पार्किंग अंडर पासापणा करून चल्ले तो फ्लायओव्हरापणा जर पार्किंगची सोय करून गावली न्ही जाल्यार लोकांक एक मोठो यूज जातलो त्या अंडर हेचो फ्लायओव्हराचो रेवेन्यू मेळटलो. आनी सेकेंड थींग बरें जर पार्किंग केलें सिन्स ताका दोन सर्वीस रोड आसा एक एंट्री घेवपाक मेळटा आनी एक एग्जीट घेवपाक मेळटा इतली बरी सोय आशिल्ल्या कारणान तो पार्किंग जागो बेस्ट आसा. जाता जाल्यार तेंच्यांनी कितें पार्किंग लावचें थंय. आज अशें पणजे सगळे कडेन पार्किंग आसा तेंकां म्युन्सिपालिटीकूय कितें तरी इनकम जालो जे आज म्युन्सिपालिटी खंय तरी लॉसान चल्ल्या आनी तेंगेले वर्कर्सांक तेंकां पेमेंट घालपाक पगार ना कितें जर हांगा पार्किंग तेंच्यांनी एक इनकम सोर्स असो पळयलो जाल्यार लोकांची एक सोय जावन पडटली. ताका लागून म्हाजें एक डिमांड आसा की तेंच्यांनी तें पार्किंग करचें आनी लोकांक ती एक फेसिलिटी पार्किंग फेसिलिटी करून दिवची. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडा.